Psalm chapter 145 verse 16. तुजो हात तूं उक्तो करताय आनी सगळ्या प्राणियाची आशा बगयताय. Psalm chapter 145 verse 18. आपणा उलो मारतल्या सुमेस्तांक काळजांत उलो मारतल्यांक तरेस्पोर सदांच लागीं आसा. 1 John chapter 2 verse 17. संवसार आनी ताच्यो उंदवण्यो अंतरतात, पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटलो. Psalm chapter 37 verse 4. सरेस्पराताय तुजो संतोश सोद, तुजें काळीज अत्रेकता तें तो तुका दितलो. Psalm chapter 37 verse 6. तुजें नितीवंतपण उजवाडा बरी पडचणशें करतलो आनी तुजो न्याय दनपाराच्या प्रकाशा बरी. Psalm 121. इस्रायलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना ना. इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. सरेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सरेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल.